फाटल्या कांय वर्सां सावन प्रलंबीत आशिल्ली वास्कोकारांची मागणी निमाणे कडेन पुराय जाल्या. वास्को शारांतल्या सकाळीं 7 ते रातच्या 10 वरां मेरेन जड वाहनांची येरादारी करची न्हय असो आदेश सरकारान दिला. वास्कोन वाडपी अपघात आनी कोळशाच्या प्रदुशणा खातीर हो निर्णय घेतला. देखून वास्को शारांतल्यान आतां सकाळीं 7 ते रातच्या 10 वरां मेरेन जड वाहनांची येरादारी करपाक परवानगी ना अशें वास्कोचे आमदार दाजी साळकारान सांगलें. फकत रिकामे ट्रक पेट्रोल घालपा खातीर शारांतल्यान येरादारी करचे असो आमचो विचार अशेंय दाजी सांगता. आमी तुमकां सांगिल्लें की सिटींतल्यान ट्रॅफिक वचपा जायना म्हणून. हाचे पयलीं आमी खुबशें पळयलें, पोल्युशन जाता तें जाताच, ताजे बरोबर एक्सिडंट्सूय जातात. आनी हांगा आमचे आमची वास्को म्हणटा ते एक कॉम्पॅक्ट एरिया आसा. हातूंत पॉप्युलेशन वायज पळोवपाक गेल्यार सपोज जाल्यार हेवी ट्रॅफीक हांगच्यान वचुंकूच जायना. ती वताली तो आमचो तें आमचें दुर्दैव आशिल्लें. मागीर आमच्या तांच्या फाटी लागून तें बंदूय केलें. काल पयली एक ऑर्डर आयिल्ली की जेन्ना क्रूज टर्मिनल येतलो तेन्ना हें करतले म्हणून. पूण आतां ताणें कंप्लीट बॅन. आमी जेन्ना प्रेस केलें, आमी पत्र बरयलें, रिटर्न बरयलें, सगळें हें केलें, निवेदन केलें, आमी मुख्यमंत्र्याकूय मेळ्ळो तेन्ना ताणें कंप्लीट बॅनाची काल ऑर्डर काडल्या. हें आतां इतले वर्सां चालूच आशिल्लें, सो तांकां एक तो रूट संवय जाल्ली. आतां हातूंत दोन गोश्टी आसा. एक तर ट्रॅफीक जेन्ना येता तेन्ना हांगा ह्या फूल रुटार पेट्रोल पंप्स खूब आसा, सो तांचे पेट्रोल पंपा कडेन तांचे टायप आसा. सो आतां सडनली जेन्ना त्या तेवटेंतल्यान वतले पळय तेन्ना तांचो तांचे जे क्रेडीट फेसिलिटी आशिल्ली नाल्यार तांचें पळय एक हें आशिल्लें तांचे कडेन तें कमी जातलें. सो ताज्या खातीर तांणी आमकां पयलीं सांगिल्लें की आमी एमटी ट्रक्स तरी भितर हाडटात म्हणून, भरून घाल व्हरतात म्हणून. आतां दोन गोश्टी हातूंतय दोन गोश्टी आसा कितें, एक तर गेट नंबर 9 कडेन वचून ब्रीज रेडी जावना. सो थोडो थोडो टायम म्हणजे म्हाका दिसता आतां 7 ते आमी 10 बंद केला आनी व्हेरी स्ट्रिक्टली आमी फक्त एमटी ट्रक्स फक्त कोणाक पेट्रोल घालपाक जाय जाल्यारूच अशें भितर एलाव करपाचें असो विचार करता. पूण आमी तांचे कडेन ट्रान्सपोर्टरा कडेन उलयतात की तुमी घालपा आसा सपोज पेट्रोल जाल्यार तुमकां आतां आनी खंय तरी वेवस्था करची पडटली. एकूच पेट्रोल पंप हे हांगा सिटींतले ना, हायवेचेर आसा. तुमी तांचे कडेन उलोवणी चल्ल्या. प्रॉब्लेम कितें जाला, ऑर्डर कालूच आयल्या. सो कालूच कालूच ऑर्डर येवन मागीर दोन एक दीस पयलो रोखडेंच इम्प्लिमेंट करप हें मातशें शक्य कित्याक जायना. कित्याक ट्रान्सपोर्टरांक आपल्या ड्रायव्हरांक सगळ्यांक कितलेशे ट्रक्स न्ही ते, एक आनी दोन ट्रक न्ही, आनी हजारांनी ट्रक्स येता. सो तांचे कडेन सगळ्यां कडेन मॅसेज पावपा खातीर एक आमचें उलोवणी चालू आसा. सेकेंडली आमी PWD आनी मुन्सिपालिटीकूय सांगलां जाता तितले बेगीन तांणी बोर्ड्स करपाक जाय, म्हणजे no heavy vehicle will be allowed in the city बिटी. ते घालून सपोज तरी पूण येता then police has got a right to fine them.